ताल्ल्यांचे आमट तीख करता. ताल्ले घेतले, 30 ताल्ले आसा ते मिडियम सायज. उजरायले ते. आतां ताका अर्दो चमचो मीठ लावन दवरता. आतां तेजी मिरसांग काडटा. सय घेतल्या, 1/3 कप कशें सय घेतल्या. सय थोडीच घेवपाक जाय. 25 सुक्यो मिरसांग्यो, 2 चमचे कोनफिऱ्यो, अर्दो चमचो हळदीचो पावडर, 1 इंच आलें आनी इल्लीशीं आमटां. आतां ती मिक्सरान घालता आनी इल्लेशेंच उदक घालून पयलीं वांटता. मागीर लागता तशें उदक घालून वांटपाक जाय. चड बारीक वांटूंक जायना, मातशी मोडसार दवरपाक जाय ती. आतां ती एका कुंडल्यान काडटा आनी इल्लेशें उदक घालून ती घोळोवन घेता. चड उदक घालून पातळ करूंक जायना, मातशी गलगलीतूच कशी दवरपाक जाय. आतां तितून चवी पुरतें मीठ घालता. हरव्यो मिरसांग्यो 3 घेतल्या, त्यो बारीक चिरून घालपाक जाय. आतां ते ताल्ले मीठ लावन दवरलेले ते आतां 2-4 खेपो धुवन घेता. आतां ताका बरो खतखतो येवपाक जाय. ताल्ले सुके करता तेन्ना कांदो घालपाक जायना. आतां खतखतो येयलो ताका. आतां तितून ताल्ल्यो घालता. ताल्ले घालतकूच एकदांच दळूंक जाय हळू. ताल्ल्यो कुंडल्यान करतकूच आनीक चड रुचीक लागता. आतां तितून तिळफळां घालता. 10 तिळफळां आसा ती धाडून घालपाक जाय आनी ताजी तिळफळां आसल्यार चड वास बरो येता. वांटता आसतना आमटाण घातलेली म्हणून आतां तितून 4च सोलां घालता. आतां ती अशी हातीनूच धरून हालयता. ताल्ले बांगडे करता तेन्ना सोलांच घालपाक जाय. 5-7 मिनटां शिजोवंक जाय ती, मागीर ती सुके जावन येता. अश्यो ताल्ल्यो आमट तीख करीतूच जाल्यार खूब बऱ्यो लागता. तुमी अशें करा आनी व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा.